Vishwajit Rane's wife is saying forest cover is increased. So this is what we have to listen. And we have to keep quiet. Because it's a constitutional body. This is a democracy. This is the election year. I am once again repeating that election will be held in 2026. Let Chief Minister deny this. Let Chief Minister deny he is not going to have a budget session in March. Full budget session, not voter account. Let him deny it. I am speaking from proper information. I was also a minister, remember this. So I also know what is what. So, एक जे आसा पळय हांगा कितें तरी सांगप काणयो आनी वचप सुटप आनी गोंयच्या लोकांक कानान घालप हें जें चलना हाका आमी खंय तरी बंद हाडूंक जाय. समबडी हॅज टू कॉल इट आउट आनी दॅट इज वॉट वी आर डुइंग. काल गव्हर्नराच्या अभिभाशणाक युनिटी मॉलाचो खंयच उल्लेख ना. ते जावचोच ना न्ही. युनिटी मॉल तांकां हाडूंक जाय. तांणी ते युनिटी जे दाखयतात रस्त्यार येवन ताजेर ते रिप्लायच दिना. थंय ती युनिटी जे ते दाखयतात पळय आय डोंट एप्रूव ऑफ एवरीथींग दॅट दे कोण म्हणटा कोणाच्या घरा वचप कशें काय म्हणून कळ्ळें तुका. पूण तुमचें कर्तव्य जाता म्हळ्यार तांकां वचून मेळपाक. ते हंगर स्ट्रायकाचेर आहा ते मरू अशें जावंक शकता. सो गव्हर्मेंट हॅज टू बी सेन्सिटीव. गो एंड एड्रेस दीस इश्यू. सरकार कॅरूच करना मागीर कितें करतले ते. आनी ट्रायबल लोक ते काम करून कश्टकरी समाजाचे मनीस मरे. सो तांकां जर अशी परिस्थिती येता देन दे हॅव टू रिएक्ट. दॅट्स वॉट दे आर डुइंग. म्हणजे भगवान बिरसा मुंडाच्या जयंतीचेर भगवान बिरसा मुंडा खरी जयंतीचे खरें हें दिवप जावपाचें हे युनिटी मॉलाच्या लोकांक जर न्याय दिल्लो जाल्यार तो भगवान बिरसा मुंडा कितें म्हणिल्लें की आमचे लोक आमची जमीन जल जंगल आणि जमीन जमीन बेसिकली जमनीचे हक्काचेर आनी स्थानीक मनीस जो मूळ मनीस आहा म्हणजे मूळ गोंयकार हांगाचे आसत उतरान जर उलयतलो कोंकणीन जाल्यार तर तांकां रायट आहा तांचे जमनीचो. आज पर्यावरण खंय गेलो. पर्यावरण फेस्ताक गेला मरे. सो कितें उलयता ते हांकां पडूनच वचूंक ना सरकाराचें. हे जाणा की आमी पयशे दिवन इलेक्शन जिखूंक शकता आनी ती दादागिरी ते करूंक सोदतात तितलेंच ते. कॅबिनेट ब्रिफिंगात पयर सीएमान सांगलें बिरसा मुंडा जयंतीचेर 16 crores स्पेंड जाल्या म्हणून. कितें कशें म्हणून मोडीत रावतात ते आतां आमचे बुलबुल काय कितें तरी ते बुलबुल घाललें आहा ते चिल्ड्रन फेस्टिवल पातोळ्ळा जाता कितले कोटीच मरे. आतां कोटी खंयच्या येतात. आगार पळय दिसात कोटी कशें ते आमी कार्नवाल येदो व्हडलो करता आमकां कोटी लागना. केदो व्हडला रे कितें म्हाका समजना. कोट्यांनी रुपया मोडटात. इव्हेंटाचेर सगळे फ्रॉड चल्ला. पयशे खातात म्हणून तेच सांगता हे डाकवा भशेन सरकार चलयतात. हे डाकू थंय तिजोरी लुटतात. उरिल्ले डाकू रातचे घरान उठतात.